नमस्कार. गोंय दूरदर्शनच्या आयच्या आमच्या अस्तुरी कार्यावळीन सौम्यस्त दर्शकांचे मन काळजांतल्यान स्वागत. अस्तुरी ह्या कार्यावळींतल्यान आमी समाजांतल्यो गुणी कर्तृत्ववान महिला तुमचे मुखार घेवन येतात. ह्यो कर्तृत्ववान महिलांचे सगळें कार्य पळयतकच हेर बायलांकूय एक प्रेरणा मेळटा. तांकांय बी फुडें सरपाची एक उमेद उर्जा मेळटा. अशी ही कर्तृत्ववान महिला खुबश्या बायलां खातीर आदर्श जावन आसतात. आज अशीच एक अस्तुरी आमी तुमचे मुखार घेवन आयल्यात, जी एक गृहिणी पुणून तिच्या मनान एक स्वप्न आशिल्लें की आपणेय बी आत्मनिर्भर जावचें आनी दुसरी गजाल म्हळ्यार आपल्या कुटुंबाक आर्थीक रित्या हातभार लावपाच्या इच्छेन तिणें एक उद्योगान पावल घालें आनी दुदाचो वेवसाय सुरू केलो. फुडें वचून हो वेवसाय तसो सोंपो नाशिल्लो. खूब कश्ट त्रास सोंसून तिणें आज तो उद्योग एका उंचायेचेर व्हेल्लो आसा आनी हाका लागूनच तिका खुबशीं नामनां फावो जाल्या, एवॉर्ड्स फावो जाल्या. ही व्यक्ती जावन आसा इब्रामपूर पेडणे हांगसरले अमिता अरुण नायक. अमिता नायकाची नामनां विशयी सांगचें जालें जाल्यार गोवा डेरीचो 2018 बेस्ट मॅनेज्ड डेरी म्हूण ताका फावो जाल्लो आसा. 2019 वुमन एंटरप्रिनर हो लुपीन फावंडेशना कडल्यान ताका भोवमान मेळ्ळा. 2020 माऊली क्रिएशन मार्फत उद्योगी महिला तशेंच माननीय मुख्यमंत्र्यां कडल्यान स्वयंपूर्ण सन्मान ताका 2023 फावो जाल्लो आसा. तशेंच प्रगतीशील शेतकरी होय मान ताका मेळिल्लो आसा. तर अशें हें धडाडीची उद्योगी महिला आज आमकां लाबिल्ली आसा. आनी एक गजाल म्हळ्यार 26 जानेवारी 2025 ह्या दिसा रिपब्लीक डे परेड नवी दिल्लीक जाता पळय, तातूनय एक लखपती दिदी जावन थंय प्रेजेंट जावपाचो ताका योग आयलो. ही आमच्या गोंयकारां खातीर एक सामकी तोखणायेची गजाल जावन आसा. इश्टानो, एक दूद विक्रेती अशें म्हणून हांव की दूद वेवसाय करणारी एक डेरी क्वीन पर्यंतचो ह्या अस्तुरेचो प्रवास, तिजी यशोगाथा आमी आयकुया तिच्याच उतरांनी. तेन्ना तिका येवकार दिवया. अमिता, आमच्या स्टुडियोन तुका मन काळजांतल्यान येवकार. सगळ्यान पयलीं जाणून घेवया तुज्या भुरगेपणा बद्दल, तुज्या शिक्षणीक प्रवासा बद्दल. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. आयज दूरदर्शनाच्या कार्यावळीचेर पयले फावट येवन अशें म्हाका खूब बरें दिसता आनी आयज हो सन्मान मेळयल्या सारको म्हाका फील जाता. तेच्या खातीर तुमचे सुद्दां सगळ्यांचे म्हणजे प्रत्येकान अशें हें पावल उचलून हें करचें अशें म्हाका मना काळजांतल्यान दिसता. हांव अमिता अरुण नायक आतांचें, पण हांव पयलींचें अमिता विनायक मामल. एक्चुली आमी मांद्रेची, पण म्हाजें बालपण सगळें मयान गेल्ल्या कारणान मयानूच म्हजें शिक्षण जालें, म्हणजे बिचोलेन शिक्षण जालें. तेजे उपरांत हांवें फॅशन डिझायनींग हो म्हणजे आवड आसली म्हाका फॅशन डिझायनिंगाक, म्हणून त्या फिल्डान हांवें गेलें हांव आनी थंयच्यान म्हजें शिक्षण जालें पूर्ण. म्हणजे शिक्षण घेतलां तें तुवें फॅशन डिझायनिंगाचें. हय हय. आतां उद्योगान ह्या दुदाच्या वेवसायान शिरचें जावं पावल घालचें अशें तुका केन्ना आनी कित्याक, कारण कितें हाजे फाटलें? हय, हांवें फॅशन डिझायनींग करून जवळ जवळ ना म्हटल्यार लग्ना पयलीं आनी लग्न जावन मागीर 5 वर्सां हांवें टेलरींग केलें. म्हणजे सगळ्या प्रकारचे कपडे, सगळे शॉपूय आसले म्हाजे. सो तें हांवें करून मागीर म्हाका म्हणजे एक भुरगें जाले उपरांत तेज्या उपरांत ताका टायम दिवचो अशें म्हणून हांव ज्या दृश्टीन घरा रावलें. आनी म्हज्या मिस्टरांचो मामा राजाराम मावळंकर जे तोरशाचे आसात, तेंची जी यशोगाथा आसली की तेंच्या कडल्यान प्रेरणा घेवन तांकां कृषी विभूषण हो पुरस्कार सुद्दां मेळिल्लो आसा. म्हणजे आमच्या गोंय राज्याचो जो कृषी क्षेत्रान जो प्रगती करता ते म्हणजे मामांक पळोवन जेन्ना हांव हांगा येयलें, अणखण्या गांवांत येयलें, तेन्ना मामाची जी प्रगती ह्या क्षेत्रांत पळोवन त्या क्षेत्राक प्रेरीत जावन आमी ह्या हितून फिल्डान पावल घालें. म्हणजे आतांच हांवें वदळ म्हणलां तशें कोणाची पळोवन कार्य दुसऱ्याक एक प्रेरणा मेळटा, आदर्श आसता.
आतां हो वेवसायान तूं पावल घालें कशे तरेन हो सुरू केलो तुवें दुदाचो वेवसाय? हय दुदाचो वेवसाय आमी 2018 केलो. तेच्या पयलीं जो गोंयान पॉली हावज हो कॉन्सेप्ट येयल्लो तेन्ना मामाचे आमचे पॉली हावज आसले, तेंच्यांनी घातलेले. म्हणजे तेजे पळोवन बाकीच्यांचे आमी उदय प्रभुदेसाय आसा तेंचे सारके पॉली हावज पळोवन आमकांय दिसलें की म्हज्या मिस्टरांक ह्या शेती ह्या विशयान खूब आवड आसली. म्हणटकूच आमी ते पॉली हावजान पयलीं गेलीं. जवळ जवळ दूद वेवसाय सुरू करचे पयलीं तुवें पयलीं पॉली हावजान आमी 2012 आमी पॉली हावज आसले आमचे. ते जे जवळ जवळ आमकां 5 ते 7 वर्सां आमी ते प्लांट कल्टिवेशन केलें पॉली हावजान. तेच्या उपरांत कोवीड काळान मातसो प्रॉब्लम आयल्या कारणान ते आमी थंयच स्टॉप केलें. हय आनी ताच्या उपरांत आमी असो मिस्टरांनी आमी विचार केलो की जे डेली रुटीन जे आमकां प्रोडक्ट्स लागता जे कितें त्या वेवसायान आमी वचचें. पण आमकां एग्रीकल्चर हो आमकां सोडपाचो नासलो. म्हणजे सारकें आमचें ते मनान बसलेलें आसलें. तेच्या कारणान आमी विचार केलो की गायी घेवच्यो अशें म्हणून आमी 2017 ह्यो सगळ्यो आमची खटाटोपी आमी करपाक सुरवात केली. पॉली हावज तातूंत कितें अशें हें केलें रोयलें? आमी सुरवातीच्यान जरबेरा प्लांटेशन जी फुलां जी बुकेनी आमी यूज करता ती आमी रोयली पयलीं. 5-6 वर्सां आमी ते हें केलें. जे आमकां मार्केटूय आसलें ना म्हणिना. म्हटल्यार कोवीड काळान ते मागीर खप नासली, सगळें ठप्प जाल्लें. कोवीड काळ पर्यंत तुमी तें कसो तरी चलयल्लें. आनी भितून सायड बाय सायड आमी भाजीपालो हे हॉर्टिकल्चराक घालतालीं आमी. भेंडे म्हणा, चिटकी म्हणा, हे आमचे सायड बाय सायड आसले. हें शेती हें आमच्या गोंयकारांची सामकी बरोबर आनी आवड आसूं जाय. हें दोनूय केलें. आतां कोवीड काळ हो ब्लेसिंग इन डिसगायज खूब जाणांक जाल्लो आसा. बरयतल्यांक बरीं पुस्तकां बरयलीं, लेखक आसा तांणी, संगीत दिवपी आसा तांणी घरा बसून बरें म्हणजे क्रिएशन कितें तरी जालें. तशेंच तुज्या बाबतीन हांव म्हणन की तुका कोवीड काळान डेरी फार्मिंगाचेर आमी गेली. मॅडम सांगचें म्हटल्यार बाकीचे जे सगळे बिझनस आसले ते त्या काळान ठप्प जाल्ले. पण दुदाचो आनी भाजी हो जो वेवसाय आसलो ही डेली रुटीन नीड्स आमचे. सो आमी ती भाजी काडून अक्षरशः भायर आमी आमच्या बाकाचेर दवरी आनी लोक येवन व्हरा. आनी दूद म्हटल्यार दूद हे प्रत्येक जाय. आनी गोवा डेरीची आमची गाडी डेली दूद व्हरच्या खातीर ये. म्हणजे आमकां कसलेच कांयच आमकां त्रास कांयच जावंक ना. म्हणजे तुमी ज्यो कितल्यो गायो घेतिल्ल्यो? आमी 10च्यान सुरवात केली. 10च्यान सुरवात केली म्हणजे लोकलूय पावताले आनी डेरीकूय तुमी धाडटाली? गोवा डेरी घालताली. हांगा कितें त्रास म्हणजे कसलोय धंदो जावं तातूंत त्रास हो आसा. हांगा कितें डिफिकल्टीज फेस करच्यो पडल्यो? डिफिकल्टीज म्हटल्यार तशें सांगचें म्हटल्यार न्हू देवाचे कृपेन आमी जी सुरवात केली तेन्ना आमकां सगळ्यांचो हातभार हो सगळो म्हणजे बऱ्या रितीन वेवस्थीत आमचे सगळे बिझनस चल्लो. फक्त लेबर प्रॉब्लम मातसो आसता. लेबराक तो समज खंय तरी मातसो गांवांक गेलो तेन्ना अक्षरशः आपली तयारी जाय की आपूण थंय ते वचोन करपाची आपल्याक हे कॅपेसिटी जाय. म्हणजे आत्मनिर्भर हे थंय तुका गरज लागता. सगळें तूं दुसऱ्याचेर अवलंबून रावूंक शकना. कोवीड काळान लुपीन फावंडेशना मार्फत तुका खूब आदार जालो. ताचे विशयी मातशें सांगचें. हय ल्युपीन फावंडेशन सुरवाती पासून आमकां तेंचो तेंको आसा. आमी जेन्ना गायी घेतल्यो तेन्ना आमचे प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर ल्युपीन फावंडेशनाचे फ्रांसीस सर अप्रोच जाले आमकां. तेन्ना तेंच्या थ्रू तेंच्यांनी आमकां वर्मी बेड म्हणजे 4 बेड आमचे आसा आतां वर्मी कंपोस्टाचे ते बांदच्या खातीर तेंच्यांनी आमकां मदत केली. ती सुरवात आमची ल्युपीन फावंडेशना म्हणजे कनेक्शन म्हणून कंपोस्ट करच्या खातीर आमी सुरवात केली. ते आमचे पयले. आनी तेच्या बरोबर आतां जे आमी बाय प्रोडक्ट्सान गेली तेन्ना सुद्दां तेंचो आमकां खूब मोठो तेंको आसा की तेंच्यांनी आमकां सगळे इक्विपमेंट्स लागता जे म्हणजे लस्सी स्टरर आसा, भितून वॅक्यूम सिलर आसा पनिराचो आमकां, आनी ते टेस्टींग कीट लागता जे दूद टेस्ट करच्या खातीर जावं प्रोडक्ट्स टेस्ट करता ते कीट आमकां तेंच्यांनी
अवेलेबल करून दिले, एक फ्रिजर दिलो. म्हणजे प्रत्येक आमच्या यशा फाटल्यान तेंच्यांनी आमकां तेंकांय आमचेर विश्वास आसा की आमी कितें तरी करतली म्हणून ते तेंचो तेंको आयज पेरेन आमच्या बरोबर ते आसात. तेंको आसूंकूच जाय, त्या शिवाय तुका कसलेंच काम शक्य ना. फुडें जायना. आनी दुदाचो वेवसायांतल्यान तुवें दूरदृश्टी म्हणजे फुडें ह्या प्रोडक्टा पासून आनी कितें करूं येता हें तुवें वाडयिल्लो आसा. गायो घेवन दूद वेवसाय केलोस, डेरी गोवा डेरीक पावयलें, पूण फुडें हाजेंय बी कितें करचें अशें तुका हें सगळें कोवीड काळान म्हाका दिसता खुबशें. आनी तुवें ट्रेनींग बी घेतली? हय, हांवें ती पयलीं मॅडम कसलीच गोश्ट आमी करतना शेतीन सुद्दां पॉली हावजान सुद्दां वयच्या पयलीं आमी खूब पॉली हावजां विजीट केली गांवागांवांत. म्हणजे ज्या जाग्यार केप्यां पेरेन पॉली हावज ऑलरेडी सेटअप आसले तेंचे कडेन वचून वाळपय सारके वचून थंय आमी सगळें स्टडी करून मागीर आमी करपाचें आमचो विचार केलो. तशेंच आमी डेरीच्या बाबतींत सुद्दां आमी वेगवेगळ्या फार्माचेर विजीट दिवन म्हणजे तितून कितें एडवांटेजीस आसा, कितें पॉसिबिलिटीज कसल्यो आसा बऱ्यो वायट ह्यो स्टडी करून आमी मागीर घाल्लें आसा. मागीर आमी हें केलें, चालू केलें. थंय तुवें अभ्यास केला, हांगाय बी डेरी हें प्रोडक्ट दुदा वयल्यान लस्सी हें बी करपाक कितें तरेचें शिक्षण घेवचें पडलें तुका? हें पनीर करप जावं लस्सी करप कितें तरी आसतलें, कोणूय करूंक शकना. हय, आमी पुण्या वचोन न्हू आमचे लुपीन फावंडेशनाचें ऑफिस आहा तेंच्या थंय चवकशी करून आनी म्हज्या मिस्टराचो फ्रेंडूय आसा एक, तेजो आयस्क्रीमीचो व्हडलो बिझनस आसा कुडा. तेणीन आमकां ते एड्रेस दिलो. थंय वचून आमी ती ट्रेनींग 8 दिसांची सगळी कवर केली आनी ताज्या उपरांत घरा कडेन येवन फूल ट्रायल केली की अशें जावं शकता. समज तेजी कितें वयर सकयल जालें जाल्यार आमी ते कशें सारकें परत जातलें आमचें अशें हेजेर स्टडी करून मागीर आमी एफडीएक एप्लाय केलें. आनी थंय मागीर तुमकां परमिशन मेळ्ळें. मेळ्ळें. पूण हाजे खातीर तुजी थोडी वर्सां तातूंत गेली. 2 वर्सां तरी स्टडीच करपाक लागली आमकां बाय प्रोडक्ट्सां खातीर. इश्टानो, एक अस्तुरी म्हणलां हांवें तशें, एक अस्तुरी जेन्ना ठरयता, एक स्वप्न पळयता तेन्ना तें कशेय भशेन पूर्ण करपाचो यत्न हो करताच. आनी हें अमिता कडल्यान सामकें पळोवं येता. लायव्ह एग्जाम्पल आज आमकां दिसता की ताजी खुबशें चिंतून म्हणजे दुदा पासून पनीर करूं येता, घरगुती आनी कितें वस्तू वाडोवं येता. ताजे खातीर प्रशिक्षणूय खूब गरजेचें. आतां लेबलींग आसतलें, प्रोडक्ट केलोच म्हणल्यार जायना, मागीर ताका पॅकींग आसा, पॅकेजींग, लेबलींग, हाजे बाबतींत कितें केलें तुवें? हय, आमी ज्या जाग्यार आमकां ट्रेनींग मेळिल्ली थंयच्यान आमी सगळें आमकां फूल थंयच्यान गायडन्स घेवन आमी पुण्याकूच सगळे आमचे लस्सीचे म्हणा, दह्याचे म्हणा, थंयच्यानूच आमी सगळे पेपर आमकां जावो हेका तो आमी थंयच्यानूच सगळे ऑर्डर करता. आतां हो वेवसाय तुजो हो सिजनल. हय, थोडो वेळ तुका मातसो आतां सद्या मातशें रिलॅक्स आहा आमी. सिजनल तेन्ना बाकीच्यो एक्टिविटीज कितें करता? आतां आमचें ना म्हटल्यार आमी आमचे फार्म आसा ते फार्माचे भितून वर्मी कंपोस्ट तर डेली थंयसर लक्ष घालचें पडटा. परत आमी सुपाऱ्यो लायिल्ल्यो आसा, भाट आसा आमचें तेजेर लक्ष घालतात. त्या भायर आमी ह्या दिसांनी बाकीच्यो ज्यो भाज्यो आसा, भेंडे म्हणा, काकडी आहा, ते सगळे रोयता. म्हणजे एकाच हाजेर न्ही, तो वय बी वेवसाय. आनी आतां ऑफ सिजनान आमचे पनीर आनी घी तर चलतात, ते आसात. बरोबर, तेंय चालू आनी हे बी. वर्मी कंपोस्टाचे बाबतींत आमच्या मातशें पळोवप्यांक सांगचें. हय, वर्मी कंपोस्ट आज ती गरज आसा, आतां खरेंच गरज आसा. आमी ज्यो भाज्यो भायल्यान आतां बेळगोवच्यान गाडयेंच्यो गाडयो भाज्यो येता आनी आमी ती बरी आवडीन बरी टवटवीत दिसता म्हणून आमी ती बरी खूब तीच खाता. सिटीन शक्य ना हे मान्य, पण एटलिस्ट आमी गांवान रावता म्हणटकूच एटलिस्ट लोकांनी जे वर्मी कंपोस्ट म्हणा, आतां पंचगव्य करूं येता, जिवामृत करूं येता. आमचे जे फार्मान भाज्यो पिकता ते आमी इतकेंच सगळें घालूनच त्यो उगयता. आमी कसलेच सारे फर्टिलायझराचो यूज करिना. आनी तेज्या बरोबर आमी आमच्या फॉडर म्हणून CO4 जो लायिल्लो आसा तेकाय आमकां यूज जाता. हे सगळे वर्मी कंपोस्ट आसा ते आतां फुडें फुडें हे कॅमिकल जे आमी खातालीं ते आमी आतां सगळे रिप्लेस केला ह्या वर्मी कंपोस्टार. आनी जिवामृत हेच सगळे घालून भाज्यो उगोव येता आनी त्यो बऱ्या रितीन उगता. फक्त इतकेंच कितें सांग, ज्यो भायल्यो ताज्यो टवटवीत कित्याक उरता, तांकां कितें तरी मारलेलें आसता.
आनी आमच्यो ज्यो भाज्यो आहा त्यो सकाळी काडलेल्या सांजची ती पावतली. भावता बरोबर. ताजे वयल्यान हेजो कळटा अर्थ की असो न्हू की ती पिड्ड्यार म्हणून. बरोबर बरोबर. आनी हें तुका सामकें ऑर्गेनीक खाण हय. तेंच आज आमकां सामकें गरजेचें गरजेचें जालां. आसा. आनी जिवाक दुयेंसां जी वाडल्या. बरोबर. पूण हें तूं तुजे सारकिले मनीस चिंत्ता आनी गांवांतले लोक हे अशे नोकरी फाटल्यानच धांवपा वाट्याचें तुज्यान आत्मनिर्भर जावन स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा आमी आत्मनिर्भर भारत हें घरांतल्यान स्टार्ट करूं येता. जाका शक्य आसा ताका. शक्य आहा गांवांनी तरी हे शक्य आसा आनी हें करचें. बरोबर. ह्या सगळ्या उद्योगान तुका फॅमिली सपोर्ट वा आसतलो? फूल सपोर्ट आसा. फॅमिली बद्दल थोडें जाणून घेवया. हांव म्हणजे पयलींचे हांव विनायक मामल हे बाबा म्हाजे ते कॉन्ट्रॅक्टर ते कामाक येताले. पण बाबा आमचो तर 70+ आसा, 73 वर्सां आसा. पण ह्या एजीचेर सुद्दां बाबा आमचो काम करता. म्हणजे तेंच्यान आजून तांकां बसोन राव म्हटल्यार बसपाचो ना अशें. म्हणजे तेंचे कडल्यान हांव शिकलां की जर जिद्द आनी चिकाटी आसत जाल्यार प्रत्येक खंयच्या एजीर आनी खंयच्या एजीर ते. आनी बाबा म्हाका सदींच सांगता की जर बेगीन उठात सकाळचे एक आतां 6चे जर 5 उठात जाल्यार आख्या दिसांच्यान तुका 1 वर चड मेळटा. आठवड्यांच्यान अशी 7 वरां सुबेज मेळटा. म्हणजे जी काम करपाची जी हें आसा कला आसा ती हांव बाबां कडल्यान शिकलां. आनी आई कडल्यान म्हणजे कोणाक म्हणजे आई कडल्यान अशे संस्कार मेळ्ळे आमकां की म्हाज्या घरा कडेन येवन सुद्दां आतां घरांतले फॅमिलींचे सगळ्यांचेच मन जिखोवन आमी आतां हे वेवसाय आसा हो मिस्टरा कडल्यान आनी म्हाजे कडल्यान जरी आमकां आवड आसली तरी दोगां कडेन हें शक्य नासलें. माय माव आसा म्हाजी म्हणजे तांकां सगळ्यांक घेवन आमी हें आतां 4 तरेचे आमी बिझनस करता. मॅनपावर जाय, आदार जाय. परत भुरगीं ल्हान आसल्या कारणान ती आसा म्हणून आयज खंय तरी म्हाका भायर सरपाक मेळटा. इश्टानू खरेंच एक बरो अमितान संदेश दिल्लो आसा की एकवटान कितलींशींच कामां जावं करूं येता आनी ताका एक बरी दिशा मेळटा. आनी एक अस्तुरी आपल्या कर्तृत्वांतल्यान आपल्याकच घडयता अशें न्ही तर समाजाकूय एक नवी दिशा दाखयता. अमिता, तुजो प्रवास वो दूद वेवसाय टू आतां आदिश्री तुजो ब्रँड हांगा प्रोडक्ट जाता मागीर ताचें मार्केटींग जावं खंय खंय तुजें घालता तूं सेलूय जावं जाय न्ही? हय. आमचें ना म्हटल्यार आमची जी लोकल एरिया आसा आमच्या वाटेन नॉर्थ गोवाची ती आमची फूल लायन आमी कवर करता. अप टू नागजर टू चांदेल आसा, हणखणेक आमचो गांव आसा, इब्रामपूर आसा, दोडामार्ग आसा, भेडशी आसा, बिचोले आसा, शिवोले डिस्ट्रिब्युटर आसा आमचो, मयान एक डिस्ट्रिब्युटर आसा आमचो जो ह्यो एरिया आमी कवर करता. आनी थंय ते तुमी प्रोडक्ट आमी पनीर लस्सी धंय आसा. हो प्रवास तुजो बरो तसो कश्टांचो जाला, खडतर जाला, पूण तुका आनंदूय मेळ्ळा, खूब सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळा. यशाचें श्रेय कोणाक दितलें तूं? हय, म्हाज्या यशाचें श्रेय पयलीं म्हटल्यार हांव म्हाज्या मिस्टराक दिता. कित्याक तेजें स्वप्न आसलें हें एग्रीकल्चर फिल्डान हें अशें करच्या खातीर हांवें हांगा तांकां साथ दिला. बरोबर. हय. तेच्या उपरांत जी हांवें जे एग्रीकल्चर फिल्डान पावल थेयलें तेन्ना जी डिपार्टमेंटां आमची जी गोंयची आसा आमचो PM सर सदांच सांगता की आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोवा असो करचो म्हणून आमच्या CMाचें खूब स्वप्न आसा हें आनी जे हळू हळू आतां जावपाक लागला. अशें प्रत्येकान चिंतीत की आपूण करतले. अशें ज्यो ह्यो सरकारी येवजण्यो आसा त्यो मागीर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा थ्रू जावं एनिमल हजबंड्री डिपार्टमेंटान आसा आनी RDAन जी आतां बायलां खातीर हांवें जी बिझनस हो आतां बाय प्रोडक्ट्सांचो चालू केला तो PMFME स्कीम प्रधानमंत्री फूड फॉर्मलायजेशन एंटरप्रायज ही जी येवजण आसा ती खरेंच बरी आसा आनी बायलां खातीर प्रत्येक बायलेन हेजो फायदो घेवचो. अशें ह्या श्रेयाच्या फाटल्यान हे सगळीं जर डिपार्टमेंटां म्हाजी फॅमिली मेंबर म्हाजो मिस्टर सुरवातीच्यान ते सकयल पेरेन ही डिपार्टमेंटांनी जर आमकां बऱ्या तरेन साथ दिवंक नासलो जाल्यार आयज आमी हांगा आसची नासली.
सो हांव सगळ्यांक हे प्रत्येक हितून आमची विलेज पंचायत म्हणा, आमचे सरपंच आसा, पंच आसात, सगळ्यांचे हातभार आसा. आमचे गोवा स्टेट कोऑपरेटीव बँकेचे मॅनेजर आसा, ह्या सगळ्यांचो म्हाका खरेंच बरो पाठिंबो आसा आनी पयलीं आसलो आनी आतां फुडें आसतलो. इतकें म्हाका ते बरे रितीन आमकां सांबाळटा. खूप गरजेचो सगळें कॉपरेशन व्हेरी इम्पॉर्टंट. जें तुका मेळ्ळें अशेंच फुडेंय बी मेळचें अशें हांव मागताच. खंत ही आसतली मातशी, सगळो वेवसाय चल्ला, खंत कितें? खंत म्हटल्यार तशें पळोवपाक गेले जाल्यार आमी मिस्टर आनी हांव दोगांय आमी रिलॅक्स आसता. तो ड्युटी करून सांबाळून सुद्दां आमचे हे वेवसाय सगळो सुरळीत चलता. फक्त एक तितको जो टायम आसता जानेवारी टू मे तेन्ना रिलॅक्सेशन पिरियड नासता आमकां. कंटिन्युअस काम आसता, वर्कलोड आसता, सगळें आसता. आतां आमकां म्हणजे तशें पळोवपाक गेल्यार आमी टेन्शनूय चड घेयना. बरोबर. टेन्शन घेवन तेजें कांय हें नासता. आतां आमचे आतां गोंयान आमचे जालात आमचे ते फुडें अशें चलचे आनी वयर सरचे. टेन्शन घेना आसतना सुरळीत तुजो वेव्हार चलोवपाचो. जालो फुडें चड बरो जाल्यार बरेंच जालें, ना जाल्यार कितें ऑप्शनां खूब आसा. आनी शेती ह्या विशयान ऑप्शन ना अशें कांय जायना. बरोबर. तुजी तयारी आसूं जाय. हय. सॅटिस्फॅक्शन कसल्याय धंद्याक व्हेरी इम्पॉर्टंट. तूं 5 पयशे जोड ना जाल्यार 50,000 जोड. तूं खुशेन जोडटा ताका खूब वालोर आसता. मातशें तुका हांव आउट ऑफ द वे क्वेश्चन विचारता, म्हणजे वेव्हाराचो न्ही. तूं लखपती दिदी म्हणून न्यू दिल्लीक गेलें. कितें एक्सपिरियन्स आशिल्लो? म्हाज्या लायफांतलो हो सगळ्यान व्हडलो एक्सपिरियन्स. आनी आमचे जे सेल्फ हेल्प ग्रूप चलता तशेंच तेज्या वयर विवो आसता, म्हणजे विलेज ऑर्गनायजेशन आसा, तेजे हांव अध्यक्ष. तेज्या वयर CLF आसता. आयज हांव खंय तरी कितें तरी करता हेजो हे धरून RDA थ्रू जी स्कीम घेतलेली म्हणटकूच तेज्या थ्रू डायरेक्टरान म्हाका आपयलें RDA ऑफिसान आनी डायरेक्ट विचारलें, अमिता तूं वयता हांगा दिल्ली? तेन्ना म्हाका अशें दिसतालें की हो सगळो बिझनस सोडून वचप म्हटल्यार मातशें हें कशें. पण तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की तुका आनी मिस्टराक तुमकां दोगांक वचपाची हें आसा, संदी आसा. म्हणटकूच आमी ती संदी सोडूंक ना आनी असलो क्षण कोणाक मेळना. बरोबर. लकिली मेळ्ळो तो आमी सोडूंक ना. आनी थंय म्हणजे अक्षरशः आमी बेश्टी टीव्हीचेर जे पळयतालीं इतकीं वर्सां आतां म्हाका ना म्हटलें 40 वर्सां जालीं जे टीव्हीर पळयतालीं आमी 26 जानेवारीची परेड, ती थंय पळोवप म्हटल्यार खरेंच अशें भरून येता थंयसरली ती परत आठवण जातकूच. म्हणून ती तो क्षण परतो याद जाता आनी केन्नाच विसरूचें ना. आयज ज्यो गायी घेवन जेंकां काम धेनू म्हणटा त्या गायींच्यान आयज आमी ह्या स्टेजीर पावलीं. म्हणटकूच तांकां आमी केन्ना विसरूची ना. आनी ज्या पदार आमकां वयर म्हणजे आमच्या फुड्यान साक्षात मोदी सर मोदी सर आसले, राष्ट्रपती मुर्मू आसल्यो, RDA मिनिस्टर आसले, त्यांच्या बरोबर जी फुड्यान पळोवपाक मेळ्ळें हे आमच्या खातीर खूब अविस्मरणीय सामको प्रसंग आसलो आमच्या खातीर. अशी कितलीं जाणां तुमी गोंयची गेल्ली? आमी गोंयची टोटल 9 जाणां गेल्लीं. आमी 2 आमी लखपती दिदी म्हणून गेल्लीं आनी बाकीची CRPs आसल्यो आनी आशीश सर आमचे RDA डिपार्टमेंटाचे ते वांगडा आसले आमच्या बरोबर. ही सुवर्ण संदी सोडूंक ना. बेश्टोच मेळना. कश्ट तुजे अचिव्हमेंट हाज्या खातीरूच तूं थंय पावलें आयज. फ्युचर प्लॅन्स कितें आसतलेच तुजे? हय, फ्युचर प्लॅन हय. म्हाका इतकेंच दिसता की म्हाजी भुरगीं आसा ती आमच्या सगळीं म्हणजे आमी कशी धडाडीन सगळें हें एक आमकां कशी एक चिकाटी आसली ती भुरग्यां मदीं आमच्या आसात, पण ती तशीच उरोवन तेंच्यांनी खंय तरी एक वयर सरोन आमी आमचें जें आतां धाकटें सर्कल आसा म्हणजे गोंया परतीत मर्यादीत आहा ते एक्सपांड करचे तेंच्यानी अशें म्हाका दिसता. 10 गायो घेवन सुरवात केल्ली तुवें बिझनेस, आज व्हडल्या लेवलीचेर पावलो. सॅटिस्फॅक्शन तुका मेळ्ळें. आनीकूय फुडें तुज्या हातांतल्यान
जावचेच आनी नवे तुका बुद्धी येवच्यो कसले नवे प्रोडक्ट सुरू करपाचे. आतां पर्यंत तुजें सगळें सुरळीत बरें चल्लां आनी तूं हें मदूंच म्हणला तशें खरेंच म्हाका बरें दिसलें आयकुपाक की कामधेनू गायच्यान स्टार्ट केल्लो तिजे बद्दल कृतज्ञ तूं सदांच आसा आनी आसतलें. एका अस्तुरेन जर ठरयलें की कितें करतली म्हणून जाल्यार ती कितलेय कश्ट त्रास सोसून तें स्वप्न पूर्ण करता. आमच्या आयच्या सगळ्या दर्शकांक खास करून अस्तुऱ्यांक तूं कितें संदेश दिवंक सोदतलें? आयज पळया सरकारान राबयल्ल्यो म्हणा RDA डिपार्टमेंटा थ्रू खूब स्किमी आसा बायलां खातीर. त्यो तेंच्यांनी खरेंच तेंच्यांनी त्यो घेवच्यो आनी त्यो घेवपाक पयलीं दिसतालें आमकां की खूब कटकट आसतली. ती डिपार्टमेंटाची वाट कोण झरयतलो, ती फॉर्मेलिटीज कोण करतलो, पण अशें कांय नासता. जर आपल्याक करपाची इच्छा आसा जाल्यार कोण ना कोण उबो राव. तूं एक स्टेप फुडें घाल, फाटल्यान 10 स्टेप तुका पुश करपाक आसतले. मागीर ते गव्हर्मेंट स्किमी थ्रू जावं लुपीन फावंडेशनाच्या CSR फंड आसा, अशे खुबशे जे आसा फंड ते यूज करून बायलांनी प्रत्येक जाणांनी म्हाका म्हाज्या मिस्टराचो व्हडलो आदार आसा हें हांव मान्य करता. अशें प्रत्येक दादल्या मनशान आपल्या बायलांक फुडें काडचें अशें म्हाका दिसता. आनी फक्त जॉबा फाटल्यान ना धांवपाक. कोणूय आतां म्हणटा की बरें ग्रॅज्युएशन केलें आनी पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलें की गव्हर्मेंट जॉब मेळ्ळो की पुरो. म्हाका तशें दिसना. जर ते जॉबा फाटल्यान धांवच्या परस जॉब सगळ्यांकूच मेळूं शकना. बिझनस करपाक खूब मार्ग आसा. ते ऑपॉर्च्युनिटीज घेवची पडटली. कश्टांची तयारी जाय आपली. ते गव्हर्मेंट स्कीम भरपूर आसा, त्यो प्रत्येकान घेवच्यो आनी प्रत्येक बायल फुडें सरची. हांव स्वयंपूर्ण जाला हें म्हाका खूब अभिमान आसा. अशें प्रत्येकान फुडें सरचें आनी प्रत्येकान ह्या सगळ्या येवजणींचो लाभ घेवचो अशें म्हाका दिसता. आनी एक विचारपाचो प्रश्न म्हणल्यार तुका तुवें वेवसाय सुरू केलो, तुवें जॉब क्रिएट केले थोडे. हय. तुजे कडेन कितलीं मनशां अशीं आसा? हय, गोठ्यान आमच्या एक जोडी आसा, ती कपल आसा. आनी वर्मी कंपोस्टा खातीरूय आमी गांवांतलीं जीं बायलां आसा तेंकांय आमी आफयता. परत बाकीचें आमचें काम आसता, भाटांतलें काम आसता, थंयसरूय आमकां जाय पडटा. म्हणटकूच आनी मार्केटिंगाक आमी डिस्ट्रिब्युटराक तेंकाय चलोवपाक सुरू केलें की दुसऱ्याकूय आदार मेळटा. एक 10 जाणांक तरी कितें तरी आमी आदार दिता. तेंकां फॅमिली इनकम तेंचो वाडोवपाक प्रयत्न केला. तांची आर्थीक स्थिती वाडोवपाक कोणें तरी बिझनेस स्टार्ट केलो, कोणाक तरी आदार जाता. सगळ्यांनी मेळून हें जाता. म्हणजे तुवें जॉब क्रिएट केल्ले आसा. नोकरे फाटल्यान लागना आसतना तुवें वेवसाय करून जॉब क्रिएट केल्ले आसा. खरेंच आयकुपा सारकी गजाल अमितान सांगिल्ली आसा की नमस्कार. गोंय दूरदर्शनच्या आयच्या आमच्या अस्तुरी कार्यावळीन समेस्त दर्शकांचे मन काळजांतल्यान स्वागत. अस्तुरी ह्या कार्यावळींतल्यान आमी समाजांतल्यो गुणी कर्तृत्ववान महिला तुमचे मुखार घेवन येतात. ह्यो कर्तृत्ववान महिलांचें सगळें कार्य पळयतकच हेर बायलांकूय एक प्रेरणा मेळटा. तांकांय बी फुडें सरपाची एक उमेद उर्जा मेळटा. अशी ही कर्तृत्ववान महिला खुबश्या बायलां खातीर आदर्श जावन आसतात. आज अशीच एक अस्तुरी आमी तुमचे मुखार घेवन आयल्या, जी एक गृहिणी पुणून तिच्या मनान एक स्वप्न आशिल्लें की आपणें बी आत्मनिर्भर जावचें आनी दुसरी गजाल म्हळ्यार आपल्या कुटुंबाक आर्थीक रित्या हातभार लावपाच्या इच्छेन तिणें एक उद्योग